हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही सगळी? आम्हाला चहा बेपीन बसले, ब्रेकफास्ट केला. बाबा पावून येयले स्कूल. आयज सॅटर्डे न्हू. बाबा आणि सेमो आयज लास्ट सॅटर्डे. मागीर नेक्स्ट वीक आसून मंडे टू फ्रायडे. आणि केजी भितर दाखयत मागीर तुमकां कितें करता ते. आणि मुगे एक सबस्क्रायबर आमगे यूट्यूब फॅमिली सेवरिना नरोना म्हूण ताणें म्हाका सांगलें. हांवें पयर एक ते सांजा व्हिडिओन दाखयल्लें न्हू. थिंग भायर आमी पार्टी केल्ली ती. थिंग आमगे एक फुरीस आहा. तो फुरीस मातशें सारको दाखय म्हूण. सो हांव दाखयत तेका. सेवरिना नरोना ताणें क्रॉस दाखय म्हणलो मातशें बरे भाशेन. सो दाखयत तुमकां आमगे क्रॉस आहा तो भायर. असो आमगे क्रॉस हो स्टिकर हे आमी हेजेर करून घेयला. ग्रेनाइट मार्बल ग्रेनाइटाचेर आमी करून दिला. आमी टायल्स करपाक ताणें ही शेप करून दिले आमकां. आनी हे टायल्स होय बी टायल्स येता अशी मेळटा टायल्स शॉपाची. आनी हेवूय बी टायल्स फूल टायल्स घायले चारूय सायडीन. बरे दिसता ते टायल्स, बरे शायन जाताय. चारूय सायडीन टायल्स घायले आनी सकयल अशी आहा. सो आमगे फुरीस आमी पयलीं आसूं ना. आतां आमी हें घर काडलें तेन्ना आमी हो न्यू करून घेयला. आणि मग आनीकूय बी एकले सबस्क्रायबर यूट्यूब फॅमिली रीना रॉड्रिगीज. हांवें तो एक व्हिडिओ केल्लो न्हू वियतनामसून, वॉट आय ब्रॉड फ्रॉम वियतनाम. सो तेजेर तेणें कमेंट केल्लें हांवें बॅग हाडला. सो सेम हांवें तेका हांवें म्हणलें न्हू भयणीन घेयला म्हूण. भयणीगे मातशें कलरफूल. सो तेणें सांगलें मातशें दाखय म्हूण भयणी गेलें बॅग. सो आयज 2 सबस्क्रायबर रिक्वेस्ट कंप्लीट कोता हांव. ओके, सो हें भयणीगे बॅग सेम हें सगलें घायलें तेणें. ओके, सो ते बरें दिसता न्हू. म्हाका हें लायक जाला. तेणें हाडला व्हाईट कलर सेम बॅग. फकत आमी हे चार्म्स डिफरंट लायले. हांवें सगळे पिंक केला आनी तेणें हे सगळे कलरफूल केले. ओके, सो बरें दिसता. आनी हांवें हाडलें तेणें असलो. हांवें मागीर दाखयल्लें न्हू म्हगेलें वॉलेट. सो सेम भयणीन हाडलें बट पिंक कलर अशी. आतां दाखयत तुमकां आयचो व्हिडिओ. आयज मुखार आनी कितें करताय ते. असो केजी आयज आपण एकले आयज हॉलिडे हा न्हू. एकले कोथी मोको पासून जायना अशी चपाटी करपा. ते कोता. व्हेरी गुड. नॉट सो मच केजिया. कोण शिकवेल रे तुका? Don't put so much. आयज आमी कोत्ताय स्पेशल नूडल्स, वेजिटेबल नूडल्स. आनी कामा मनशां आसा ती खायचोय. हाय ते कट कोता मे कजन वेजिटेबल्स. आनी उरलें भयण कट कोत्ता. हिंगा कॅरट बीन तें कट कोत्ता. ओके, आनी हांव काय कोना. केजिया ब्रेकफास्ट कोत्ता नो. ईट फास्ट. मागीर या आमी खंय मातशें रावन वचपाचें बाबा तांकां हाडपा. बाबा आनी सेमू मातशें वत येयला. आनी हें आमगे झाड आवकाडो. खंय आवकाडो रोयल्ले आमी. ते बरें व्हडलें जालां. शीतलें व्हडलें जालां. पूण हांव नको आवकाडो जाताय जायनाय ते. आनी केळी कांय जालें ना. सगळे पावसान पडले. थोडी केळी आहली ती. हे आमगे गंजन म्हटल्यार ते लेमन ग्रास चाव कोन्न पिताय आमी. ब्लॅक टी बरें लागता गायल्यार. चोय पपाय अजून पपाय येयलो नाय. पूण हेचो एक धाकटीशी वाल आहा न्हू. करेला जाला. चोय करेला एकू जाला. आनी हे आमगे बेश्टे. आनी एक टोमाटाचे आहा पूण टोमाट जाल ना. बरें दिसता म्हाका अशी पावस ना तेन्ना मातशी बरें भोंवपा भायर. आयज इवनींग मातशें हांव आसपा न्हय. तेका लागून आतां म्हणल्यार कितें बेगीन कोरया. भुरग्यांक कितें आहा तें रांदपाचें. सूप कोता भुरग्यांक. आनी मागीर हांव वयताय. सो दाखयता तुमकां मुखार आयच्या दिसाचें कितें तें. मामी ती गेल्ली बेनावली नुस्तें हाडपा. हाडलां कितें हाडलां
लेपो लेपो हाडले व्हडले हाय अशे लेपो हा रे कुल्ल्यो हाडले कुल्ल्यो म्हजे फेवरेट कुल्ल्यो चोया बरी हाय जाल्यार आनी कितें हाडला सुंगटां सुंगटां हें कितें आनीकूय लेपो हाडले भुरगीं खाताय न्हू तांकां लागून लेप सुबेज हाडटाय आतां दिसल्यो येता धाकट्यो लेप येयनात व्हडल्यो येताय ह्यो सो लेपो सुंगटां कुल्ल्यो आमगे आयज आतां कुल्ल्यो उकडपाचे बरे हाय कुल्ल्यो आनी हो चोय चाव चाव रेडी आमगेलो वेजिटेबल आनी थोडीशी सुंगटांय घायले आनी मागीर न्हू मामी ती बाग्यादारा वयताली सो हांवूय गेलें तेंचे बारबर नुवें हें हा नुवें मार्केट येता न्हू मांडे थिंगा पडला हें न्यू बरें व्हडलें हा सगलें हा हिंगा नुवें पंचायत हा न्हू नुवें हॉल मार्केट आनी हिंगा हा हें चलया एक डॉगी येयला हिंगा आनी हे एंट्रन्स तेजे आनी फूल बीन लायले कित्याक थिंगा इनॉग्रेशन जाला सो रिसंटली ओपन जाली नुवें बाग्यादार आम पयलो वयताली वास्को आहा न्हू बाग्यादार थिंगा डॅडी वास्को कामा वयतना आमी हिंगसून वयताली आनी सगळी शॉपिंग करून घेवन येताली आतां वचनाय बाग्यादार सो केजिया येयला केजिया हेचे शॉपिंग करता बरें व्हडलें हा सगळें हा हिंगा वेजिटेबल्स आनी आमी बी हिंगा थोडें कितें गेल्लें सद्या तरी सगळें बरें क्लीन हा सिस्टमॅटीक वेल ऑर्गनायज्ड बरें दिसता भोंवपा हिंगा आनी हिंगा फ्रुट्सूय बीन हाय वास्को बाग्यादारान फ्रुट्स बी आसना आहली आतां नोका हांव आतां आसताय जाल्यार पूण हिंगा फ्रुट्स आनी सगळें आहलें मागीर पिंक स्लिपर्स म्हाका लायक जाल्ली गान बीन चोयलें हांवें म्हाका जायते हें मागीर घेवनय पूण मामीन घेयली मागीर ती सेम पिंक कलर घेयला मामीन बरें भुरग्यांगे टिफिन घेत गे लोशन बॉडी लोशन भुरग्यांगे बुक्स ते हुया केजी हुया रायन दोता नहीं आता बी केअरफुल हाँ उडोय नाका तो केजी कितें घालून बसले ते आतां येयले आमी कावंटराचेर बिलींग करपा
आनी मागीर वयताय घरा. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग. येयला तो मिसासून येयला, मातशें लेट जालें म्हाका मिसासून येवपा. आयज केजिया तेंगे बूक कवर कॉम्पिटिशन हें आहलें, प्रायज डिस्ट्रिब्युशनचो. खबर ना न्हू ताका मेळटलो मेळना. हांव खबर बेश्टें रावलें हांव ताका मातशें टिचरीक उलोवपा जाय म्हूण. पयला ताका मेळ्ळा, फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा बूक कवर कॉम्पिटिशनाक. आनी हांवें फोन व्हरोंकू ना फोटो काडटो म्हळ्यार. सो ह्या कोण काडले एकल्यान फोटो, सो ताका मेळ जाल्यार हांव घातोलें. नाजाल्यार तुमी येयले म्हणटा दाखयत तें हांव. आतां मातशें चाव पिता हांव आनी ताका हाडपा वयता. हॅप्पी तें आपणा फर्स्ट प्रायज मेळ म्हूण सांगताले. खबर आसना न्हू प्रायज मेळटलो मेळपाना म्हूण तेगे बूक दवरलो म्हूण सांगतालें आपणें बूक दवरला म्हूण. सो ताका लागून दवरलो आसतलो सिलेक्शना लागून कितें. ओके, सो दाखयत तूं मागीर येयले म्हणटा तेगे बूक आनी वयता चाव पिवपा. आयज कितें हांवें दाखयता म्हूण ब्रेकफास्टा भाजी पुरी. अशें आमगे आयज भाजी पुरी आनी चाव आमगे आयज ब्रेकफास्ट. That's a Kezia. And what you want? Daki. First prize. Kezia Chloe Gomes. Again. Now show your book. No, show them your book. Wait, I'll open. Kezia. Now we'll show them your book. At taking with that Kezia book dakoy tumka kello ta guys dila book. That's it. Ishi kello ipati aye. Wait, Kezia, wait. First, we'll show the front page. That's Ish Kello. On back side, she St. Lawrence के class आली. So St. Lawrence हो, मला St. Lawrence एक photo. St. Lawrence. जैसे she बारीक फुल लाइल आहे. आणि त्यांका माशे पाना बाना हे सगळ्यांनी ड्रॉ केले. So Give me your face. And front side. Sangai about this to Zaler. Go tell Semu. Semu, I got first prize. Thank you. Wish kar, Taka. Wish kar. Congratulations. Say. Kichu di Taka. You also, Raja. No. Okay. I got for catechism because of my book. See. Next year Semu also will go no for catechism. Nice it is book. What about Also with Kezia के bag again. आणि बाप तेका आप तेगे प्राइज मागपा लागलो. सो केजियान बाबा दिलो आनी हॅपी तो आपणा दिल म्हूण.